Residents of Gude Shivalim are suffering from water problems for a very long time. They are in frequent situation. They cannot dig wells as they got salty water in them. So they have to depend on piped water, which has turned out to be just that, a pipe dream for them. So in desperation, they have threatened to boycott all elections starting with ZP in case the problems are not solved. Locals say that they approached everybody. They have taken out mochas, held protests. Everybody gives them promises, they say. But till date, nothing has happened and they have to get up at unearthly hours to collect a little bit of water. Listen to them. ते पर्यंत आमका न्हू लोकांगेर वयचे पडटा उदक आणि सीएम सांगता किरे हे करू नका ते करू नका मास्क मारल्या 200 रुपया फायन जाल्यार आम्ही उदकाक लागून किरे करपाचे उदक सोडिना आमका हा कितलो तरी तेप जाला उदक सोडिना आयज सोडटा फाल्यां सोडटा तो येता फाल्यां 2 दिसांनी सोडटा म्हणजे कितके तरी दीस जाले आमकां तर जो पर्यंत आम्ही तुम्ही उदक सोडिना तो पर्यंत आम्ही खंयचेच इलेक्शन करचे ना खंयचेच करचे ना इलेक्शन हांव गुड्यांत लग्न जावन येयला थंयसून हांगा उदकाचो त्रास जाता आतां 15 वर्सां जाली म्हाका लग्नाक हांव पळयता की सगळीं बायलांक इतले त्रास जाता की आमच्यो जाणट्यो बांयो आहा त्यो मोणये घेवन उदकान घेवन वयतात लोकांच्या दारांनी वयतात लोकांचे इतले हाल जाता की उदकाक अशी तळमळटा तेन्ना हांव मागता की तुमी कितें तरी एक्शन घेवपाची तुमी जर एक्शन घेयना जाल्यार आमचो आख्खो गांवांनी डिसिजन घेतला की आमी इलेक्शन बॉयकट करतली ह्या गुड्यांत इतलीच वर्सां जाली उदकाचो प्रॉब्लम चलता म्हाका दिसता जवळ जवळ म्हाकाच जाले आतां 40-45 वर्सां आनी हांव कितलेच ह्या उदकाक लागून फेस करता कितलेच आमी PWDचेर आमी मोर्चे आयले परतून एप्लिकेशनां दिवन पयली आनी लेटस्ट आमच्या ह्या गांवान एक लायन पास जावन दिल्ली स्पेशल लायन अशी आसली की ताकी पसून डायरेक्ट उड्या गांवान ही लायन आसली आनी ती लायन खंय तरी कित्याक कामांक लागून अडचण उरल्या हांव नको पूण एक गोवर्मेंटा कडेन मागता खास करून मुख्यमंत्र्या कडेन मागता आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन आनी PWD मिनिस्टरा कडेन मागता की ही फायल आमची जी आसा हे गांवांत परिस्थिती अशी आसा 3-4, 2 लोक उदक भरता जागरणां करून आनी लोक जाणटे कशे उबे आसा पळयात आनी ह्या लोकांची अशी परिस्थिती जाल्ली आसा खरेंच तेंचे हाल पळोवन नजो आमी गांवांत सगळ्यांनी थरयल्ले आसा हांवें एकट्यान थरोवंक ना गांव सगळो म्हणटा की येणारे जे ZP इलेक्शन आसा हेच्या पयलीं आमकां न्याय दियात आमी आयतार दीस ह्या आयतार दीस कितें तें फायनल डिसिजन घेवंक सोदता की आमकां कोण तरी तुमी एक ऑफिसर जावं कोणी तरी नेमा ह्या गांवाक लागून स्पेशल आनी आमकां कितें प्रॉब्लम आसा तो तुमी सर्च करा तुमी सोदून काडात नाजाल्यार गांव सगळो म्हणटा की आमी येणारे जे इलेक्शन आसा ZP ते सगळे आम्ही बॉयकॉट करपाचो विचार केल्लो आसा उदीक येता जाल्यार थोड्यांक बाण्यांक बेग्यान येता उदीक आमकां येता रातचे 2-3 हांवूच 2 फावटी फाटल्यान पडली मागीर चेडो म्हणूंक लागलो खुनो इतके आहा चेडे इतके आहा तूं तर थंय पडत मरशी लोक म्हणटलो कितें की तेंचे आवय पडोन थंय मेली तेन्ना तूं उदीक भरूंक उठो नाका आनी तूं थंय पडय नाका दोन ना म्हाका व्हडले सुनेन उपडले भायर तीं येयली पळय तेन्ना कोणाक म्हणून उलो करतले न्हिदेच्या टायमार आतां हांव आतां उदकाक उठाना आतां मदली सुना ती कोणा येयल्या 2 कोशे उदीक वचून घेवन येता म्हाज्यान उदीक व्हरना तो म्हाका चलताना खंय असो मारता आनी उदीक कितें व्हरतली सांग अशें आतां बांय मोटर घातला म्हणून तें उदीक दिल्लें मेळटा जाल्यार म्हाका उदीक हाडटलें जाल्यार ताकत ना बाबा कपडे पासून उमळटले ताकत ना वॉशिंग मशिनान घालून आदी फातरी उमळटाली त्या माड्याकसून उदीक हाडटाली संताच्या बायचे सुद्धा उदीक हाडले मोरजेचे उदीक हाडटाली शिवलचे उदीक हाडटाली काय जालें ना कितली वर्सां जाली उदक ना हे उदीक म्हाका दिसता म्हाज्याच लग्नाक जाली आतां 40-50 वर्सां तेन्ना प्रॉब्लम पर्यंत त्याच्या पयली केन्ना आनीक आसलो कोण ना हांगा तुमचो स्थायीक जो ह्या पंच मेंबर आहा तो कितें पंचानी कांय कोणीनूच केलें ना मंत्र्यान करूंक ना पंचान कोण सांगतो ना त्या रस्त्यान पासून पाट पडल्या ती बरें केले आमी शिवोलचे सुद्धा उदीक हाडल्या शिवोल ह्याच गांवांची आनी ह्याच गांवांत आसा आयकलाय तो पर्यंत पळयता पूण अजून कितें एक्शन जायना कांयच ना कितले जाणांक सांगले कितके कडेन पयशे हाडले पळतुले हाडले फोटो काडून काडून वाटा कितें करूं शकता
संदीप कामुलकर फोगवा 365 फ्रॉम शिवोली।